बाणस्तारीचें मार्केट पूर्णत्वा कडेन पावलां. बारीक बारीक कामां उरल्या जी चालू आसा. जानेरात योग्य दीस थारावन ताचें उक्तावण करतले अशी म्हायती मंत्री गोविंद गावडे हांच्यांनी दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान Gautam Shirodkar. As far as civil part is concern, Banastari market सगळ्या गोष्टींनी आज ऑलमोस्ट पूर्णत्वा कडेन जावपाक आयिल्लो आसा. थोडे थोडे आमचे the electrical connection म्हणूं नाकात, बाकीचे थोडे थोडे केबलिंग उरिल्ले आसात. फिनिशींग टच आमी दिवपाचो तयारी केल्ली आसा. सगळे लायट्स बीट्स सगळे आमी घातिल्ले आसात, इंटेरियर जाल्ले आसात. बाय जानेवारी खंयच्याय दिसा एक गोंयचे मुख्यमंत्र्याचे डेट्स घेवन ताजें लोकार्पण करपाची आमची तयारी. सो जानेवारीन जातलें ते. आनी कितली स्टॉलां येतली शॉप्सां? आनी ती पयलींची आहा पळय तांकांच फर्स्ट प्रिफरन्स आनी कोण? फर्स्ट प्रिफरन्स ना, एक्स्ट्रा तातूंत भितर आमी सामावून करून घेतिल्ले आसात. जे ऑलरेडी थंय बाजार करताले, ज्यांचे आमी रिसीट दिताले पंचायत म्हणून नाका, तांकां आमी ऑलरेडी हें केल्ले आसात. आनी ताजे पलीकडेन आमचे कडेन मोर आमी एक जवळ जवळ 40 सुमार हें आसा. जसो अर्ज येता त्या अर्जा प्रमाणे कोणाक एक एकट्याक दिवपाक जर मेळटा, it is a rental basis हें आसा, त्या प्रमाणे ते panchayat will take the call on that. आयज पासून कितलो कॉस्टिंग जाला का? ना, कॉस्टिंग आमचो चड वाडोना. तो जो 17 क्रोर्स जो आसा तितले पर्यंत जाल्लो आसा. म्हाका दिसता it is a unique market bazaar in entire Goa. ना, जे कोण ऑलरेडी आसा म्हण तांकां आमी ऑलरेडी डायरेक्टली तांकां दिवपाचे. We already enrolled their names and all that in that. Is one thing. Another thing is that in your constituency तुमी पुलीस स्टेशनाची सदांच हें म्हटलेली. हय, सो तेवूय म्हाका दिसता जानेवारीनूच जावपाचें. It is on the final stage, finishing stage. Finishing stage almost complete जातलें. कंप्लीट जाल्लें.